नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. आयज जो विशय आमी घेवन आयला तो आमच्या सगळ्या गोंयकारांच्या कन्सर्नाचो. कन्सर्न अशा खातीर की आमी सगळे गोंय हें राखून दवरपाक सदांच एक आमचो यत्न आसता सगळ्यांचो. फुडें जे येवपी जनरेशन आमचें आसा, फुडें जी येवपी पिळगी आसा तांच्या खातीर गोंयची ही सगळी परंपरा, गोंयचे निसर्ग, गोंयचे सगळें जें दायज आसा तें फुडले पिढीक मेळचें असो हावेस आमी सगळे बाळगून आसता. सध्या गोंयांत खुबशे विशयां वयल्यान चर्चा आसता ज्यो गजाली गोंयच्या भवितव्याक मारक ठरपाक शकता. तातूंतले जमनीचें रुपांतरण आसा, तातूंत भायल्यान येवपी लोकांची गर्दी आसा, म्हणजे जो इन्फ्लक्स आमी जाका म्हणटा, जाणे करून भायल्या लोकांची संख्या राज्यांत मोठ्या संख्येन वाडपाक लागल्या. दुसरी खूब चिंतेची गजाल जावन आसा ती गोंयच्यो जमनी ह्यो भायल्यान येवपी लोकांचे किंवा दिल्ली म्हणा किंवा मुंबय म्हणा किंवा आनी फॉरेनांतले लोक म्हणा तांच्या घशान वचपाक लागल्या आनी खुबश्या जाणांनी आपलें दुसरें घर हें गोंय केल्लें आसा. गोंयांत कोणी येवपाक कोणाचो विरोध ना, आमी सगळे स्वागतच करता, पूण तातूंत आमचें अस्तित्व, आमची संस्कृताय, आमचो निसर्ग हाचें कितें? तें टिकून उरतलें काय कितें? एक चर्चा सध्या खूब नेटान आमकां सगळे कडेन आयकूंक मेळटा. राज्यांत दोंगराचे मोठ्या प्रमाणांत कापणी चालू जाल्या. हे दोंगर कापप कित्याक चल्ल्या तर थंय लोकांक घरां बांदपाचीं आसा, थंय मोठी मोठी वसाहती उब्यो करपाच्यो आसा, थंय हावजींग कॉलनीज येवपाक लोकांक हाडपाच्यो आसता आनी हातूंतल्यान एक निसर्गाची जी हानी जाता, निसर्गाचो जो विध्वंस जाता तो पळोवन खुबश्या जाणांचे काळजां तुट्टा. कांय जाण भितरल्यान खूब डिस्टर्ब जाता. पण हाचेर उपाय कितें? खुबदां आमी सरकाराच्या, प्रशासनाच्या जी कितें यंत्रणा आसा तांच्या हे नजरेक हाडपाचो खूब जाणांचो यत्न आसता, पण अशें आमकां दिसून आयलां की ताका फावो तसो प्रतिसाद मेळना आनी ताका लागून लोक निर्शेवता. दोंगर जेन्ना कापता, दोंगराची जेन्ना नासधूस जाता तेन्ना आमकां आमचें दायज आमच्या कडल्यान कोण तरी व्हरता अशें दिसता. हालींच एक रेस्ट मागूस हो जो किल्लो आसा ताच्या फाटल्या सायडीन जो दोंगर आसा ते दोंगराची कापणी मोठ्या प्रमाणांत चल्ल्या आनी तें कन्स्ट्रक्शन चल्लां. तें कन्स्ट्रक्शन कितें हें खुबशे लोकांक कांयच खबर ना, थंय कितें चल्लां नेमकें तें. पूण दोंगर सगळो म्हणजे मनशाक जशें खरूच जाता आनी जे चडटें पडटा तशें त्या दोंगराची परिस्थिती जाल्या आनी तें कोण कित्याक थांबयना असो प्रश्न गोंयकारांक पडटा. हाच्या फाटल्यान कोण आसा? ही परमिशनां कोण दिता? असो सगळो विशय आसा. म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार टायम्स ऑफ इंडियाच्या आजच्या एडिशनांत न्यूटन सिकेरा हांणी ह्याच विशयाचेर एक बरी विथ फोटो एक स्टोरी केल्या. ज्या स्टोरींतल्यान हे दोंगराचें कितें चल्लां सध्या, हे दोंगर कशे, हे दोंगराची एक विध्वंस चालू आसा तें तांणी आपल्या त्या रिपोर्टांत सगळें मेन्शन केलां. आनी फोटो जो आसा न्ही तो असो आमचें लक्ष वेधून घेवपी असो फोटो राजतिलक नायक, जे राज्यांतले आमचे एक नामनेचे फोटो पत्रकार म्हणजे फोटो जर्नलिस्ट जाका आमी म्हणटा तशें, तांणी तो फोटो काडला आनी तुमकां तो एक फोटो पळयलो काय तुमकां सगळें पिक्चर क्लियर जाता. विशय रेश मागुसाक दोंगर कापणी चालू आसा काय आनी खंय चालू आसा हो विशय ना. तो कोण कापता होय विशय ना. विशय कितें आसा की हें खंय तरी थांबपाक जाय. दक्षिण गोंयांत सांगे तालुको आसूं, केपें तालुको आसूं, कुडचडे आसूं, ह्या तालुक्यांनी, ह्या मतदारसंघांनी मोठ्या प्रमाणांत अशे तरेचे दोंगर कापप चालू आसा. शेतां भरून म्हणजे भर घालून शेतां पुरोवपाचे मोठ्या प्रमाणांत चल्लां. उत्तर गोंयांतूय हे आमकां सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा. गिरी सारके जर तुमी एक मुख्य रस्त्या वयल्यान जर तुमी म्हापशां वता आसतना पळयलें तर दोनी सायडीन हळू शेतां पुरोवपाचें काम नेटान चल्लां. हें कोण करता आनी तें जावपाक लोक कित्याक, म्हणजे प्रशासन तें जावपाक कित्याक दिता? प्रशासनाचो तातूंत कांयच से ना काय कितें? प्रशासन ताचेर कितें एक्शन घेतलें काय ना? काय फक्त उगडे दोळ्यांनी
पळयतले आनी लोक जेन्ना तक्रारी करता ताचे कडेन दुर्लक्ष करतले. आमचे TCP मंत्री म्हणजे टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचे मंत्री विश्वजीत राणेक जेन्ना काही विशय असे लक्षांत तांचे हाडून दिले, ताणें एक विशय एक क्लियरली सांगला की दोंगर कापपाक सरकार परमिशन केन्नाच दिना. दोंगर कापणी जर जाता आनी थंय जर कोणी प्लॉट करता जाल्यार ते इल्लिगल मानपाचें. आतां जर ते इल्लिगल आसा तर एक्शन कोणी घेवपाची तेंय क्लियर जावपाक जाय. आतां जर एखादो दोंगर कापून जर थंय प्लॉट करता आनी ते विकता आनी जर सरकार कांयच एक्शन घेना जाल्यार शेवटाक ताजे सगळो जी ब्लेम आसा ती सरकाराचेरच येतली, ती प्रशासनाचेर येतली. आतां आमी परमिशन दिलें ना अशें म्हणून मंत्री हात वयर काडपाक शकना. कदाचित ते खरें उलयता आसतले. आमी म्हणना की ते कितें तरी चुकीचें खोटें उलयता, ते खरें उलयता आसतले, पूण दोळ्या मुखार जो विध्वंस चल्ला तो पळोवपाक जायना. आमचे नामनेचे पर्यावरण ज्येष्ठ पर्यावरण तज्ञ अशें म्हणया आमी तांकां माधव गाडगीळ हांणी कांय वर्सां पयलीं गोंयांक एक इशारो दिल्लो की तुमी जीं शेतां पुरयता आनी थंय घरां बांदपाक परमिशनां दिता, तुमी नाले बंद करता, नाल्यांचेर घरां येता, तुमी न्हंयो पुरोवपाचे मोठ्या संख्येन प्रमाणांत चल्लां, थंय निसर्गाची जी हानी चल्ल्या, दोंगर कापपाचें जें मोठ्या प्रमाणांत चालू आसा हें थांबया. नाजाल्यार एक दीस असो एक मोठें संकट येतलें गोंयचेर की तातूंत खुबशे जाण व्हांवून वतले. गोंयची मोठ्या प्रमाणांत हानी जातली आनी हें सांगता आसतनाच म्हाका दिसता 1-2 वर्सां भितर तो प्रकार केरळांत घडलो. वायनाड हांगा आनी बाकीच्या परिसरांत जे दोंगराचेर घरां लोकांनी बांदिल्लीं ती पावसाच्या वरांत ते मोठ्या पावसाच्या झोतांत ती घरां व्हांवून गेलीं. कितलेशेच शेकड्यांनी लोक मेले, कितलींशीं शेकड्यांनी घरां तातूंत उद्ध्वस्त जालीं, म्हणजे गेली ती चिखला बरोबर व्हांवून गेलीं घरां. गोंयाचेर ती पाळी जर आमकां आयिल्ली नाका जाल्यार आमी आतां ओगी बसतले काय कितें? आमकांय कितें तरी कृती करपाक जाय. आमकांय कितें तरी एक असो कायदो हाडचो पडटलो की जणे करून ही शेतां पुरोवपाचे जे कोण लोक आसा किंवा दोंगर कापपी लोक आसा, दोंगराची विध्वंस करपी जे लोक आसा तांचेर कठोर कारवाय ही आमकां करपा खातीर कायदो हाडचो पडटलो. आनी म्हाका दिसता फक्त उलोवन जावचें ना. TCP मंत्र्यान तेंवूय सांगलां की 25 लाख ते 1 कोटी मेरेन फी मारपाची तरतूद आमी कायद्यांत करतले. आतां तो कायदो केन्ना येतलो, कसो येतलो? आनी एक गजाल सांगली की लागीं दोंगर कापणीच्यो इलिगल दोंगर कापणीच्यो 900 केसीस आमचे कडेन आसा. आमी FIR ताजेर दाखल केल्लो आसा. आतां FIR जर दाखल केलो जाल्यार कारवाय कितल्या लोकांचेर जाल्या? तर तांचें म्हणणें की आमी जेन्ना FIR करता तो कोर्टान वता आनी कोर्टान मागीर खुबदां वेगवेगळी कारणां म्हणजे तातूंत लूपहोल्स आसतले, कदाचित कायदो कमी पडटा आसतलो, काही वेळा केस सारकी मांडली वचना तेंय कारण आसूं शकता. पण लोक सुटून चल्ले आनी गोंय मात नश्ट जावपाक लागला. आमकां जांकां गोंया बद्दल मोग आसा, गोंया बद्दल प्रेम आसा, गोंय टिकून उरचें अशें आमकां दिसता. म्हाका दिसता अशें सगळे जागरूक नागरिकांनी ह्या विशयाचेर आतां खंय तरी उबे रावपाची वेळ आयल्या. गोंय राखप ही सगळ्यांचीच जबाबदारी, आमची, तुमची आनी सरकाराचीय बी. जर सरकार कमी पडटा जाल्यार आमी सरकाराच्या कानाक धरून सरकाराक सांगपाक जाय की हें आतां तुमी करचें पडटलें. नाजाल्यार फुडल्या पिडीक आमचें हें गोंय उरचें ना, हें दायज उरचें ना. ही ज्यो आमच्यो सगळ्यो परंपरा आसा, सांस्कृतीक आसूं, पर्यावरणीय आमच्यो कितल्योश्योच परंपरा गोंयांत खेड्या गांवांनी आमकां पळोवपाक मेळटा, हें सगळें नश्ट जातलें. तें जर जावपाक जायना जाल्यार आज सगळ्यांनी उठपाची गरज आसा. टायम्स ऑफ इंडियाचेर जो आज रिपोर्ट आयला आनी जो फोटो ताणें हें केला तें म्हाका दिसता की तें एक बरें प्रातिनिधीक उदाहरण म्हूण ताजे कडेन आमी पळोवंक शकता. आनी म्हाका दिसता सरकारान आतां खंय तरी नेटाची कडक पावलां उखलपाची वेळ आयल्या. सरकार कितें तरी करतलो, लोकूय जागृताय आनी दाखयतले, लोकूय सरकाराचेर चेपण हाडटले अशी आशा आनी आस्त बाळगिता. आनी म्हाका दिसता हांगाच आमी थांबिल्ले बरें. ह्या विशयाचेर आनी खुबशे लोकां कडल्यान आमकां प्रतिक्रिया ह्या पयलीं आमी जेन्ना लोकांची प्रतिक्रिया समजून घेवपाचो यत्न करताले आमकां मेळ्ळ्या. जर तुमकां जर दिसता ह्या विशयाचेर आपलें कितें मत मांडपाचें जाल्यार आमच्या ह्या व्हिडिओच्या कमेंट बॉक्सांत तुमी ती मतां मांडा.
जर तुमकां हो कार्यक्रम आवडलो किंवा आवडटा जाल्यार आमकां सबस्क्राईब करा, लाईक करा आणि तुम्ही शेअर करा हो व्हिडिओ. धन्यवाद. परत मिळूया दुसऱ्या एपिसोडात.